आबोल्यांचो हार चड करून देवाच्या मुर्तीक घालतात। आदल्या काळान शिगम्या दिसांनी मेळ्यांतले खेळे पयलीं असले हार घालताले। आतां मात चडांत चड रंगीत कागदी हार वापरतात। बोकड्याची पानां आनी जिगी घालून आबोले फुलांच्यो सोबीत फांतयो घालतात। बायल्यो ह्यो फांतयो सण समारंभांनी उत्सवाच्या वेळार उमेदीन माथ्याक माळटात। सत्तरी तालुक्यांत शिगम्याक घरांघरांत करुल्यांचे पुजन करतात। ह्या वेळार तांकां आबोल्यांच्यो फांतयो माळपाची परंपरा आसा। तशेंच क्रिस्तांव भाविकय जेजूचे आनी आंकवार मारयेचे मुर्तीक आबोली ओंपतात। रामाच्या आयतारा तरणे चुडीत आशिर्वाद घालपाक हाडटात। त्या चुडटाच्या तेंगशेर आबोली लावन सजयतात। व्हंकलेक घरा भितर काडटनाय आबोल्यांचो जेलो बांदतात। आबोलें हें फूल गोंय राज्याचें राज्यफूल जालां।